Like, subscribe, and get notified. Residents of Khorlim Mapsa raised concerns over the irregular water supply and muddy water being supplied in their locality. On Friday, they met Assistant Engineer Rohidas Naik to raise concerns about the ongoing murky water supply issues and urged him to take stringent action. In response, AE Rohidas Naik assured the delegation that he would escalate the matter to senior officials and that water samples would be tested soon to identify the cause of the muddy water supply. आयज आमी म्हापसा वॉटर डिपार्टमेंट ऑफिसान गेल्ली आसा उदकाचे प्रॉब्लम घेवन तेंच्या कडेन चवकशी केल्या ते म्हणटा आमी हेच्या टायमार 2-2 वरांनी ह्या आदी पासून सोडटाले आमी अशें सोडटा पूण तशी कंप्लेन लोकांची अशी कंप्लेन येयल्ली आसा की फाटल्या 10-12 दिसां पासून लोकांची ती येयले ना अशे 4-5 उरी आसा एकता नगर गोल्ली म्हापसा आनी याटेश्वर हे बाकीचे शेतये वाड्यार खुबशा अशे वाठारांत उदक येयलें ना तेज्या खातीर हांव सरकारा कडेन मागता की हांगा बेगीन दखल घेवची लोकांक उदीक दिवचें उदका वचून लोक कितें काम करूं शकना प्रत्येक हे असलें उदक येता हें उदक लोकांनी वापरपाचें हें उदकाचें हितून कितें काम जाता हें कितें पिवपाचें आयज बायलांक कितलीशीं कामां आसता घरांत हे उदका वचून काय कामां जायना प्रत्येकाक घरान कामां वचून करपाची खुशी आसता की घरान निवळ दवरपाचें कपडे धुवपाचे आयदनां धुवपाची एक प्रत्येक काम उदका वचून जाता सरकारा कडेन मागता हे असलें उदक दिवच्या वेळार कितें तरी बरे भशेन दखल अंदाजी घेवची आनी आमकां सगळ्यांक बरें उदक करचें. आतां हो सरकार म्हणटा की हर घर जल म्हणटा नळ आनी जल नळ आहा म्हळ्यार उदक ना आतां पावसाचे दीस आनी गोंयांत तरी म्हाका दिसता सफिशंट न्हू ओवर पावस पडटा आनी आमकां जानेवारीच्यानूच उदक जायना आतां पावसाच्या दिसान जर तुमी हें सगळें उदक पिवपाक गेले हेचे तुमी भरपाई कोणाक करता लोकांनी बिसलरी भरून तेंचे व्हडल्या प्लांटांचे फायदो करून घेवपाचो काय दुसरो तेंच्यानी इशू म्हटलो की पाणी तांबडें येता म्हणून सो तेजे थोडे सॅम्पल्स हाडलेले हांगासर पाणी तांबडें येता म्हणून पूण जस्ट आमी चॅक करता तेका सांगला जेन्ना पाणी सोडटले आमी ते एरियेत परत आतां आयज दीस ते म्हणटा पाणी तांबडें येयलें सो मे बी सांजचे किंवा फाल्यां सकाळचे सुटले एरिया वायज तेन्ना आमचे मनीस ते वचून आमी स्वता सॅम्पल घेतले आनी ते सॅम्पल टेस्टिंग करून पळयतले की एक्झॅक्टली खरेंच विज्युअल सॅम्पलाचेर कळटलें आमकां की पाणी तांबडें येता खरेंच काय ना ते व्हेरीफाय करूया आनी सपोज तशी कितें टर्बिडी आसा की गदूळ पाणी येता म्हणटा जाल्यार आमी टेस्टिंग करूया तेजेर जे प्रिकॉशनरी एक्शन जी कितें आमकां आमचो कॅमिस्ट सजेस्ट करतलो ती आमी इम्प्लिमेंट करता इमिडिएटली.